8 जाणांचें हें जावपाचें आशिल्लें अशें सगळे लोक म्हणटाले, सगळ्यांक हें खबर आशिल्लें. पूण एक हिंदू पक्ष आमचे हिंदू इन ऑस्पिशियस पिरियड म्हणल्यार पितृपक्षाच्या टायमार अशें पार्टीन तांकां तांचे एंट्री जाता, हें हाका देवाचो तुजो आशिर्वाद आसचो ना हें सगळ्यांक खबर आसा. तांदळाचे साक जाल्ले भशेन आमदार विकते घेतले, गोरवां कशीं घेतात बाजारांत तशें आमदारांनी आपल्याक विकते घेवन दिल्या. हें सगळें गोंय पळयता. पूण जालां तें इतलेंच की गोंयकारांची लोकशाही कंप्लीट भावार्थ काबार केल्लो आहा ह्या आमदारांनी. पयलीं सोपूत घेवन तिनूय धर्माचे देवघरांनी सोपूत घेवन आनी ताजे मागीर हो घात करून. सो म्हाका दिसता ह्या लोकांक फुडार ना, आमकां देवा फुडें फुडार ना, लोकांचे फुडें फुडार ना. आनीक मुख्यमंत्री जो सगळे आपले फंक्शन्स म्हणल्यार एडमिनिस्ट्रेटीव फंक्शन, पॉलिटिकल फंक्शन सगळे हातून फेल जाला, हो असो विकतो घेवन आमदारांक गोंय चलोवंक सोदता. तातूंत ओपोजिशन लिडर आतां आसचो ना कित्याक तांचे कडेन नंबर ना. तर हे सगळें ताणें लोकशाहीची हत्या करपाचो प्रोसेस जो सुरवात केल्लो, मनोहर पर्रीकार मेलो म्हणटकच तो ताणें आज कंप्लीट केल्लो आहा. आतां आतां बीजेपीन चॅक करचें पडटलें खरें बीजेपी कोण आहा तें, तें बीजेपीच्या लोकांनी चॅक करूंक जाय, पळोवपाक की तांणी कितें तें ISI mark बी कसो आसता तो असलो होलोग्राम बी आपल्याचेर घालून घेवचें की आमी ओरिजिनल हे डुप्लिकेट. कित्याक ते सगळे एक जाल्ले आहा, सगळी गँग एक जाल्या चोरपाक. आतां हांव PDN वता, आतां हांगा सगळें जें सरकारी कामकाज जें आहा थंय म्हारगाय दिसतली. कित्याक हे आमदार फुकट येवंक ना, ह्या आमदारांक विकते घेतल्या. सो आतां जें सगळें कितें गव्हर्मेंटाचें काम आहा तातूंत म्हारगाय जातली, तातूंत करप्शन वाडटलें आनी लोकांक गोंयचे जनतेक हें सफर करचें पडटलें.